नमस्कार. हांगा माचेर उपस्थित गोंय राज्याचे आमचे यशस्वी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी, हांगा उपस्थित आमचे पार्टीचे अध्यक्ष श्री सदानंद शेठ तानावडेजी, नॉर्थ गोवाचे आमचे खासदारचे कॅन्डिडेट श्री श्रीपाद नायकजी, दक्षिण गोंयचे आमचे कॅन्डिडेट एंड नवी उर्जा हाडपी श्रीमती पल्लवी डेंपोजी, हांगा उपस्थित आमचे सगळे मंत्री वांगडी आणि माझे सगळे मित्र भाव म्हटल्यार जाता की आम्ही सगळे एक परिवाराचो एक भाग असल्या कारणान आम्ही हांगा सगळे उपस्थित आणि दक्षिण गोंयचे आणि परिसरांतले आयिल्ले आमचे सगळे भाव भयण, आयज आमचे मदीं आमचो देशाचो विश्वगुरू, आमचे सगळ्यांचो नेता आनी नेतृत्व श्री मोदीजी आमचे मदीं येवपाक म्हूण आमी सगळे वाट पळयतात. आतांच मुख्यमंत्री म्हणटाले की आमी जे बेश्टेच केन्नाय चर्चा करता की गेल्या 10 वर्सां आनी तेंचे नेतृत्व असलेले सरकार जे गोंय राज्यान नेतृत्व दिल्ले आसा, जाय तो विकास करपाक भारतीय जनता पार्टी फुडें सरल्या. आयज आमचे मदीं तुमी सगळे भाव भयण जे आयल्या, मुद्दम केन्नाय आमी जेन्ना पळयता की लोक दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता तेन्ना आमी एक वेगळे तरेन विचार करपाची गरज आहा की आयज आरोग्य क्षेत्रान आसूं काय मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान तेणी जायती कामां केल्ली आसूं, आयज देशांचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान जे गोंय राज्याक वेगवेगळे दर्जेन वेगवेगळे सेक्शन्सान पयशे जे आयल्या, आयज ब्रिजीस पळयात, हायवेज पळयात, जे पयलीं आमचे लोक म्हणटाले की पणजी टू मडगांव वचपाक जे एक वर 15 मिनटां लागतले, आयज 25-30 मिनटान आमचे भाव भयण पावतात. आयज आमच्या गोंय राज्यान मुख्यमंत्रीच्या नेतृत्वाचे सरकार चलयता. आयज आमी जाय तो विकास करपाक आमी फुडें सरल्या. जाय ती हॉस्पिटलां उबी केली, लोकांक वेगळे तरेचे सामाजीक न्याय आनी सामाजीक सुदाराचे ह्या नितीचेर लोकांक वयर काडपाचो प्रयत्न हे सरकार करता. आमचे मदीं धडधडारीचे सगळे मंत्री आहा, मोविन आसूं, रोहन खंवटे आसूं, बाब दिगंबर कामत हेंचे नेतृत्व बी आमकां लाभला. तेजे भायर जायते आमचे सभापती आमचे श्री तलवडकर आसा, जायते आमचे मदीं नेतृत्व ह्या तरेचे आसा, श्री ढवळीकर आसा. आयज मोगो पक्ष बी आयज आमचे पक्षाक आयज जाय तो तेंको दिल्लो आसा. वेगळे तरेन आयज आमी विकास करपाक आमी फुडें सरल्यार पळयल्यार भारतीय जनता पार्टी कडेन आयज गोंय राज्यान चलयतना सरकार मुख्यमंत्रीचे नेतृत्व सकयल आयज 33 आमदार आमचे बरोबर आसा. आनी जेन्ना आमी 33 आमदार घेवन आमी फुडें सरल्या, सामान्य जनतेक, गरीब जनतेक वेगळे तरेन विकास करपाक म्हूण आमी काम करता. आयज आमी जायते आमी नवे नवे योजना, गृह आधार आसूं काय DDSSY आसूं काय PMJ जे देशाचे प्रधानमंत्रीन योजना जे हाडलेली आसूं, आमचे मुख्यमंत्रीन ते कन्वर्जन्स करून लोकांक वेगळे तरेचो विकास आनी वेगळे तरेचे आरोग्य सेवा दिवपाचो प्रयत्न केला. आमी सदां म्हणटा की प्रजा म्हणटा ही राजा, प्रजेच्या फुडें मान वाकून जाय त्या लोकांक जाय त्यो तरेचे गोष्टी ह्या राज्यान करपाक म्हणून भारतीय जनता पार्टी फुडें सरल्या. आमच्या खासदारान बी जाय ते काम गेल्या 10 वर्सां न्हू, इतल्या वर्सां ते निवडून येतात ते करपाचो प्रयत्न केले. पण आयज आमी वेगळे तरेन आयज आमी जे विकासाचे जे उलयता ते आमी हे सगळे करूं शकले कारण आमचे मदीं आनी देश चलोवपी गेल्या 10 वर्सां जे देशाचे परिवर्तन करपी आयज देशाचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी यांच्या माध्यमांतल्यान हे करपाक आमी फुडें सरल्या. गोंय राज्यान आमी आयज आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक घेवन आमी फुडें सरल्या. आनी म्हणूनच आमी प्रत्येकानी काणकोणचे पासून आयज सगळे कडेन जे लोक आयल्या, हांव एकूच विनंती तुमकां करपाक सोदता की आयज आमी सगळ्यांनी मायन्युटली पळोवपाक जाय की कितें कितें घडलें. गेल्या 10 वर्सां जे देशाचे प्रधानमंत्री जे देशाचे परिवर्तन वेगळे तरेन करपाक पळयता, वंदे भारत सारखे ट्रेन सर्विसीस जे आमी केन्ना चिंतूंक शकूंक ना त्या तरेचे गोष्टी फुडें व्हरपाक म्हणून तेणी आमकां हे शक्य केलें. आयज देशाचे प्रधानमंत्री फक्त देशाचे प्रधानमंत्री न्हू, पूण आयज ते आमच्या जगान एक व्हडल्या प्रमाणान तांकां एक वेटेज असलेले देशाचे विश्वगुरू आनी आमी ग्लोबली आयज तांकां वेगवेगळे देशाचे ग्लोबल हेड्स तांकां मानपी ह्या तरेचे देशाचे आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी आयज ते आमच्या मदीं येवन हांगा येवन आमकां मार्गदर्शन करतले. आयज आमच्या मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान आमी रोजगाराच्यो संद्यो तर करपाक वेगळे तरेन आमचो प्रयास चालू आसा. आयज परत एकदां हांव सांगता की जेन्ना विरोधक
जाय ते तरेचे दिशाभूल करता. तुम्ही मुद्दम विचार करपाची गरज आहा. त्यांचं सरकार असताना ह्यो गोष्टी जे हांवें उल्लेख केला ते घडले काय? आयज जेन्ना ते रोजगाराचे उल्लेख करता, रोजगाराचे संद्यो दिवपाक आयज आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जाय तो प्रयत्न हो चालू आसा. प्रत्येक मंत्री वावुरता. मुख्यमंत्रीचे नेतृत्वाचे सरकार आयज फुडले 3 वर्सां गोंय राज्यान जेन्ना नेतृत्व त्यांचे लाभला तेन्ना आमकां त्यांच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक मतदारसंघान प्रत्येक तालुक्यान वेगवेगळे तरेचे रोजगाराची संधी तयार करून आमचे भुरग्यांक योग्य तरेचे वाटचालीचेर लावपाचो प्रयत्न आमी करतले. आयज आमी जेन्ना शब्द दिता लोकांक की आमकां सगळ्या लोकांक पल्लवी डेम्पो हांकां भोवमतांनी आमी निवडून हाडूंक जाय. दक्षिणेक उत्तर गोंयान आमी हाडटलेच निवडून, पण दक्षिण गोंयान आयज आमकां आयज ह्या विरोधी पक्षाक योग्य ते उत्तर दिवपाक जाय जाल्यार प्रत्येक कार्यकर्त्यान सक्रिय रावन वेगळे तरेन काम करपाची गरज आसतली. आयज हे सगळे करपाक मुख्यमंत्री आमचे बरोबर आसा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांचे नेतृत्व सकयल जे सरकार आसा हे सरकाराचो प्रत्येक आमदार प्रत्येक मंत्री वावुरता, कारण लोकांक योग्य तरेचो आमी सेवा करपाक जाय म्हणून आमी फुडें सरल्या. मंत्री जालो म्हणून काय व्हडलें न्हू, पूण आमी जे हांगा उबे रावल्या, आमी जे सगळे तुमच्या फुड्यान जे आसा उपस्थित प्रत्येक मनीस आपापल्या माध्यमांतल्यान लोकांची वेगळ्या तरेन सेवा करपाचो आमी प्रयत्न करता. आयज आमचे पल्लवी डेम्पो, श्रीमती पल्लवी डेम्पो आयज ती रावल्या, तिका आमकां तेंको दिवपाची गरज आहा. एक वेगळे तरेचे नेतृत्व आनी ह्या तरेचे नेतृत्व जेंकां कांयच गरज ना, फक्त समाजाक कितें सुदार करपाक जाय, लोकांची सेवा करपाक जाय म्हणून ती फुडें सरल्या. आनी तिका आमी तेंको दिवपाची गरज आहा, कारण तिका त्या तरेचो अनुभव आहा. एक सामाजीक न्याय दिवपाक म्हणून ती फुडें सरलेली, सामाजीक सुदार करपाक तिका अनुभव आहा. आनी लोकांनी एक अनुभव घेवपाची गरज आहा की ह्या तरेचे नेतृत्व जायते लोक जायते पळयता केन्ना केन्ना युट्यूबाच्या माध्यमांतल्यान जायते गोश्टी उलयले वयता, पूण एक आमी लक्षांत घेवंक जाय की ज्या मनशाक कितेंच लोकां कडल्यान गरज ना, आपूण कितें तरी समाजाक दिवपाक म्हणून फुडें सरल्या आनी भारतीय जनता पक्षान तिका कॅन्डिडेट करून फुडें हाडपाचो प्रयत्न केला. ह्या तरेचे नेतृत्वाक फुडें हाडपाक दक्षिण गोंयच्या लोकांनी प्रयत्न करपाची गरज आहा. म्हाका खात्री आहा आयज हांव पळयतालो एक व्हिडिओ आनी जाय ते आयज तोंडाक आयले ते उलयता. आयज विरोधी पक्षाक काय अर्थ उरोंक ना. आयज गोंय राज्यान बी विरोधी पक्षाक म्हणटा काय अर्थ उरोंक ना. 6-7 आमदार उरल्या, आमी हांगा 33 आमदार चलयता, सरकार चलयता मुख्यमंत्री. पण हांव सांगपाचो उद्देश इतलोच की आयज आनी एक महिला फुडें सरल्या आयज दक्षिण गोंयाक नेतृत्व दिवपाक. आनी म्हाका तरी दिसता की दक्षिण गोंयचे प्रत्येक व्यक्तीन, प्रत्येक नागरीक, प्रत्येक महिला एकूच लक्षांत घेवंक जाय की ह्या तरेचे नेतृत्व वयर सरल्यार तर आमकां खंय तरी फुडें वचून तेजो फायदो जातलो. लोकांक बऱ्यापैकी वेगळे तरेन फायदो करपाक म्हणून ती फुडें सरल्या आनी ती करपाक शकतली. आयज फुटबॉलच्या मळार बी आयज तेंच्या फॅमिलीच्या माध्यमांतल्यान जाय तो उदरगत करपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणून तरुण पिढीक आनी तरुण महिला हेंच्या कडेन हांव एकूच अपील करता आनी मागता की ह्या तरेचे नेतृत्व जे फुडें सरल्या हांकां आमी सगळ्यांनी तेंको दिवपाची गरज आसा. आमचे मदीं आमचे मंत्री सगळ्यांचे नांवां घेवंक शकलो ना, पूण ह्या तरेचे काम करता की लोकां मदीं एक वेगळे तरेचे समाजान वेगळे तरेची सेवा करपाक म्हणून ते फुडें सरल्या. आयज आमचे सगळे मंत्री, सगळे आमदार आनी गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांच्या माध्यमांतल्यान सरकार जे आमी चलयता हे लोकांची सेवा करपाक म्हणून फुडें सरल्या. हांव मागता लोकां कडेन की केन्नाय विचार करचे की गेले 10 वर्सांत कितें घडलें, गोंय राज्यान कितें घडलें, रस्ते कशे सुदारले, पाण्याची सोय कधी सुदारली, आरोग्य सेवा कशी सुदारली. एक वेगवेगळे मंत्री आयज पावराचे इश्यूज जे आसात ते कशे सुदारपाचो प्रयत्न आयज मंत्री करतात. आनी आयज प्रत्येक आमचो मंत्री वांगडी जो आसा आमी सगळे एक भारतीय जनताचो परिवार म्हणून आमी समजून घेवन एकमेकाक सहकार्य करून लोकांचो विकास करपाक म्हणून फुडें सरल्या. आयज तुमी व्हडले संख्येन जे हांगा आयल्या, तुमी परत एकदा जेन्ना विश्वगुरू आमचे येतले तेंचे भाशण तुमी आयकतले, मुख्यमंत्रीचे भाशण तुमी आयकतले, तेजे नंतर तुमी घरा कडेन गेल्यार फुडल्या 10 दिसांत तुमचे मित्र मंडळी, तुमचे वेगवेगळे नातेवाईक जे आसा तांकां मुद्दम सांगपाची गरज आसा कित्याक आमकां भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट निवडून हाडपाची गरज आसा. आनी आयज भारतीय जनता पार्टीचे नेतृत्वाचे सरकार आयज गोंय राज्यान देश चलयता, ह्या सरकाराक आमी तेंको दिवपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. प्रत्येक टीव्हीचेर, प्रत्येक चॅनलाचेर आमी पळयल्यार एकूच दिसून येता की देशाचे प्रधानमंत्री परत एकदा भोवमतान देशाचे प्रधानमंत्री जावपाच्या मार्गार आसा. आनी गोंय राज्यान फुडले 3 वर्सां डॉक्टर प्रमोद सावंताचे सरकार गोंय राज्यान नेतृत्व करता. म्हणून आमी सगळ्यांनी विचार करपाची गरज आसा. जेन्ना खासदार निवडून हाडटा तेन्ना सरकार राज्यान खंयचें आसा हे लक्षांत आमी घेवपाची गरज आसा आनी त्या तरेन आमकां वावरपाक जाय.
हांव चड वेळ न घेता परत एकदा आमचे दोन्ही खासदार श्री श्रीपाद नाईकजी त्यांचे परिचय सगळ्या लोकांक आसा. आमचे दक्षिणेचे श्रीमती पल्लवी डेंपो हेंकां बी आमी भरपूर व्हडल्या प्रमाणात तेंको दिल्यार आनी व्हडल्या प्रमाणात मतदानाचे दीस 7 तारखेर आमी भायर येवन भारतीय जनता पक्षाचे चिन्ह कमळ हेजेर जर मतदान केले तर आमचे दोन्ही खासदार भोवमतांनी निवडून येतले आनी देशाचे प्रधानमंत्रीक अशें दिसतलें की गोंय राज्यान आमकां भोवमत गावला आनी मतदान जे तुमी करता त्यांच्या माध्यमांतल्यान देशाचे प्रधानमंत्रीक आमी करता म्हणून समजून घेवन आमी मतदान करपाची गरज आहा. आमी वावुरता तुमच्या खातीर. सामाजीक न्याय सामाजीक सुदार हे फक्त शब्द म्हणून न्हू, बऱ्या रितीन ते करपाक म्हणून आमी फुडें सरल्या आनी लक्षांत दवरा की फुडल्या 3 वर्सांचो काळ जो आसा आमचो सरकार वावुरतले तुमच्या खातीर. मुख्यमंत्री नेतृत्व करपाचो सरकार जो आसा गोंय राज्यात ते वावुरतले तुमच्या बऱ्या खातीर आनी कितें तरी बरें म्हणून गोंय बरें करपाक म्हणून आमी फुडें जे सरल्या आनी बऱ्या पैकी आमी विकास आमी करून घेवन युवा शक्ती आनी युवा पिढी आनी युवा महिला यांची उदरगत बऱ्या पैकी करपाक आमकां यश गावतलें तुमच्या आशिर्वादान आनी तुमचो आशिर्वाद 7 तारखेर आमचे दोन्ही खासदार कॅन्डिडेट बरोबर आसतलो हे अपेक्षा दवरून माझे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं.